एक वर्षा तवन आमी आयकते आसाव अस्मिताय म्हणले कोंकणी पिंतूर येता फिल्म येता म्हूण सगळी तयारी जाल्या तुमकां खबर आसा सप्टेंबराची 15 तारखेक तुमी राखून आसा. आमी फिल्माक कित्याक फाटींबो दिवचे म्हळ्यार इगर्जे दोऱ्या भितर आमी विविध भाशेचे नाटक खेळोवन ताणी म्हळे आमचे नाटक 80 प्रदर्शनां 600 प्रदर्शनां 1000 प्रदर्शनां जाल्या नंतर जाल्यार आमी कारण आसा पडद्या फाटल्यान. तर जाल्यार आमचे फिल्म अस्मिताय आमची आमी कित्याक 100 दिसांक करून वचू 100 दीस आमी कशे करियेत. हर एक कत्रगजेंत इतलेंच म्हणलें अमकेंच म्हणलें वाडे आसा. वाड्याक एक गुरकार आसा. एक दीस त्या सगळ्या वाड्याकाराक खाण घेवन आमी एका शोवाक गेले तर जाल्यार आमचे लागीं आसचे फर्गजे कितले वाडे कितले 100 दीस न्ही 200 दीस हे बीन तर उरयेत. आमी अर्ले पुरो चिंतीचे आनी आमी फाटी मदींचे पडटा. आसतले गो